हॅलो माय यूट्यूब फ्रेंड, खूप दिवसांनी ब्लॉग करता आले. ब्लॉग बंद आसले आणि आम्ही येयले आता हांगा आमच्या काजीनी काजीकुडा भाची आणि माझे धाकटे चेडू हे बघू शकता फाटल्यान असा. आम्ही आता काजी काडटाले आणि दाखयता तुमकां आम्ही कशे काजी काडटा, कुडायता, कितें कितें करता ते. ह्यो आमच्यो काजी आणि ह्यो सगळे आमच्या फाटल्यान काजी दाखयता तुमकां कशे चडान काडटा, परत कशे काट्यान कुडायता. ही दोगांय काजी कुडायतली. हे चेडू, धाकटे चेडू, ते माझी भाची, व्हडले बहिणीचे चेडू, व्हडले बहिणीचे म्हणजे माझ्या धाकटी बहीण. आणि चला बघा तर कसे काढता ते. मी दिशाक विचारया. दिशा, तुका मुट्टे म्हणजे मामागेर येवन तुका हांगासर काजी कुडान कशें दिसता? हांव आतां म्हटल्यार मेच्या सुटयेन हांगासर येयला आनी अशें मुद्दाम हांव येयल्लें काजी कुडपाक. म्हाका म्हटल्यार आमच्या थंयसर म्हटल्यार अशी आमच्यो काजी ना आनी हांगासर म्हाका आमच्या हांगासर म्हटल्यार मामा गेल्यार हांगासर काजी खूब आसा, सो म्हाका हांगासर काजी कुडपाक खूब आवडटा. आनी हांगासर काजी बी खूब आसा आनी म्हाका उमेद बी खूब आसा. आनी ह्या मुट्ट्यांचे काजींचे काजी करून खावपाक आनी कुदपाक मजा येता. मी पळोवंक शकता आमचो मुट्टो आनी आमकां इतके काजी मेळ्ळे आसा आनी खूब उरलेले आसा, खूब उरला अजून. हे आमी ह्याच काजीचे काडला. गायस, तुम्ही हो बिबो पळोवंक शकता. पयलीं मुट्टो तयार जावच्या पयलीं हो असो जाता आनी मागीर देन असो जाता. आम्ही आता हे 3 बादल्यो भरल्या आनी खूब आसा आणि आमच्या काडपाच्या हा. आता आमच्यो काडून जाल्या. आम्ही वयता आता गाडी घेऊन घरा वयता. तुमकां दाखयता आमच्या म्हटल्यार वयताना आमी कशें काय करता. हय, आमच्यो जाल्या आता काडून जाल्यो आणि आम्ही वयता आता घरा. आमच्या हांगासून घर 4 किलोमीटर आणि आमचे काजी मातश्यो पयस आहा.